दिवचले नवी वॉटर पाइपलाइन घालपाचे काम चालू आशिल्ले। या रस्त्या वयल्यान येरादारी करप्यांक जिवाक धोको निर्माण जाता। ही पाइपलाइन बदलपाची गरज आसा। पावसान हे काम योग्य न्हय। कितल्याशाच सुवातांनी रस्तो खणून उक्तो दवरला, जाका लागून अपघातांक आमंत्रण मेळूं येता। थळावो नरेश पेडणेकर सांगता। आयची ही कामां केल्यान पळय, ही कामां कशी केल्यात, कामां केल्या ह्या बद्दल आमकां मान्य आसा, कामां करपाची, पूण हे योग्य टायमार ही कामां करूंक ना। आता हे जवळ जवळ ऑगस्ट सप्टेंबर म्हयनो पर्यंत चवथ पर्यंत आता लोकांनी भोंवचे कशें हांगा भोंवतलो जाल्यार गाडी व्हरपाक मेळना। प्रत्येक कडेन गाडी गेल्या उपरांत ती तुका गाडी मुमारता, ट्रॅफिक जाम जाता आनी हेजेर एकूय कावन्सिलर किंवा हे ते आतां कोणूच कांयच उलयना म्हणजे आतां सांगात म्हाका हे जे खड्डो आसा ह्या हेतून कोणी पडलो रातचो आमच्या सारको एक सिनियर सिटीजन पडलो आनी कोणाक कळ्ळें ना जाल्यार कितें जीव घेणे बात खबर ही वायट दिसता। सगळे कडेन ह्या येवकेन वयता तो प्रॉब्लेम, बिचोलेन भोंवतलो जाल्यार भोंवपाक जागो मेळना। सगळे कडेन फोडला आनी कश्टाक कशी कामां दवरलेलीं आसा। तेन्ना जितले जाता तितले आमदारान तरी लक्ष घालून हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडचें, तितलेंच आमचें म्हणणें आसा। म्हणजे म्हाका तरी दिसता कित्याक फक्त हो जाणट्यांक आनी आयज भुरगीं जी इस्कॉलाक वयता ह्या भुरग्यांक हो भयंकर त्रास जाता। ल्हान भुरगीं म्हणून कळना न्हू ती भुरगीं आयच्या हितून पयलीं सारकी ना। आयज ल्हान भुरगीं आसा ती शाळेन वयतात, तांकां कळना। समज एक एक्सिडेंट जालो आतां पळय कितल्यो गाडयो ब्लॉक जाता, सगळे कडेन हें आसा आनी कांयच सिस्टम ना। मातशें तेन्ना खंय तरी एक हें करचें आनी लक्ष घालून आमदारान आनी कावन्सिलरांनी मेळोन हेजेर एक सोल्युशन बरें बेगीन काडचें, इतलें पावसा पयलीं। नवे पाइपलाइनीचे काम पावसान सुरू केल्ल्यान थळाव्यांक त्रास जालो। पालिकेन खूप आदी एनओसी दिल्ली, पूण संबंधित खात्यान कामाक सुरवातच उसरा केली। PWD आनी हेरा कडेन कामा विशीं बसका घेवन काम बंद करपाक सांगले। लोकांक त्रास जाल्यान आनी पावस सुरू जाल्यान हे काम करपाक आमी तांकां परवानगी दिनात। ताका लागून जितले काम केला ते तात्पुरती बंद केला। आनीक रस्ते फोडचे नात। जे उरला ते थोड्या दिसां भितर रिस्टोर करतले। दिवचलचो नगराध्यक्ष कुंदन फळारीन सांगले। आयकात। पायपा घालचे म्हणून सांगपाचे उद्दिश्ट म्हणजे ती जी पायपलायन आसा पयलींची, जी जवळ जवळ 45 वर्सां पयलींची पायपलायन आसा, ती चेंज करपाची अत्यंत गरज आसली म्हणून आमी तांकां एनओसी दिल्ली। आमी खूब पयलीं एनओसी दिल्ली तांकां, पूण तेंच्यांनी मातशें काम डिले केलें, मातशें लेट केलें पावसान कशें, म्हणून सगळ्यांक हो त्रास भोगचो पडला। म्हणून आमी ते दीस मिटींग घेतली, सगळ्या डिपार्टमेंटांक आपयल्ले आनी तेंच्यांनी सांगलां परत आनी फुडें फोडूंक दिवंक ना, जे आसा ते बेगींतले बेगीन रिस्टोर कर म्हणून सांगलां। तेंच्यांनी सांगलां आमी बेगींतले बेगीन टेस्टिंग करता आनी तुमकां लॉबर घालून सद्या दिता म्हणून सांगलां। आमी तांकां सगळे कावन्सिलरांनी आमचो चीफ ऑफिसर आसलो ताका सांगलां की बेगींतले बेगीन आमकां तांकां डेडलायन दिला, बेगींतले बेगीन तेंच्यांनी ते रोड आमचो बरो करून दिवचो। न्ही आतां हें जें काम चालू आहा पळय तें आतां फुडें केन्ना सुरू जातलें परत, म्हणजे आतां बंद जालें जाल्यार? म्हणजे केला तेंच्यांनी ऑलरेडी स्टार्ट केलें। टेस्टिंग तांकां पयलीं करचें पडटा, मागीर सगळीं कनेक्शनां चेंज करून दितले ते आनी मागीर तेजेर लॉबर घालून बेगींतले बेगीन तेंच्यांनी सांगलां ती दिता म्हणून। न्ही आतां बाकीचें काम केन्ना सुरू, बाकीच्या वॉर्डांनी? ऑलमोस्ट सगळ्या वॉर्डांनी काम चालू आसा तेंचें, पूण सद्या फोडपाक दिवंक ना तांकां। जे तेंच्यांनी फोडला पळय तेच तांकां सांगलां आमकां सारकें करून दी म्हणून, लॉबर बीन घालून दी म्हणून सांगलां। फुडले फोडपाचें केन्ना जातलें काय अशें? ते मागीर चवथी मागीर। म्हणजे आतां पावसान दिवचें ना बंद केलें, अलाव करचें ना। जे आसा तेच आतां सारकें करून दी म्हटलां तेंच्यांनी सांगलां दिता म्हणून। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।